देशभर आमच्या माननीय पंतप्रधानांच्या बर्थडेच्या निमित्तान 14 सप्टेंबर ते 20 सप्टेंबर असो सेवा सप्ताह म्हणून मनोवपाचो ठरयल्लो आसा. सो त्या प्रमाणे आमचे 2 कार्यक्रम ऑलरेडी जाले आनी आयचो कार्यक्रम आमच्या भारतीय जनता युवा मोर्चा काणकोण हांच्या वतीन ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो. ह्या कॅम्पाक आमच्या मदीं आसात आमच्या काणकोणचे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार तशेंच गोंय विधानसभेचे उपसभापती श्री इस्दोर फर्नांडीस. हांव मागता तांच्या लागीं की ताणें हाचेर येवन आपली बसका घेवची. त्याच बरोबर आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात काणकोण नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्षा श्रीमती नितू समीर देसाय. हांव मागता ताच्या लागीं की ताणें म्हाजेर येवन आपली बसका घेवची. आमच्या मदीं आसात आमचे भारतीय जनता पक्षाच्या प्रदेशाचे सेक्रेटरी श्री सर्वानंद भगत. ताच्या लागीं मागता की ताणें येवन म्हाजेर आपली बसका घेवची. आमच्या मदीं आसात दक्षिण गोंयचे उपाध्यक्ष तशेंच मंडळाचे अध्यक्ष श्री महेश नायक. हांव मागता ताचे लागीं की ताणें म्हाजेर येवन आपली बसका घेवची. आमच्या मदीं आसात युवा मोर्चाचे स्टेट वायस प्रेसिडेंट श्री पंकज गांवकर. हांव ताच्या लागीं मागता ताणें येवन आपली बसका घेवची. आमच्या मदीं आयच्या ह्या कॅम्पाची इन्चार्ज आसा डॉक्टर क्लेर डिमेलो. हांव मागता ताच्या लागीं की ताणी येवन आपली हांगा बसका घेवची. डॉक्टर डिमेलो प्लीज. आमच्या मदीं आसात युवा मोर्चाचे अध्यक्ष बाब संजू पागी. हांव मागता ताच्या लागीं ताणें येवन म्हाजेर आपली बसका घेवची. आयज सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान काणकोण मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता युवा मोर्चान ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा. आयज ह्या कोवीड सिच्युएशनाक अशें कॅम्प ऑर्गनायज करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा आनी डोनेशनाक आपले व्हॉलिंटियर जावन येवप हेंय अत्यंत म्हत्वाचें आसा. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमच्या मदीं आसात युवा मोर्चाचे अध्यक्ष बाब संजू पागी हाच्या लागीं की ताणें उपस्थितांचें स्वागत करचें. भारतीय जनता युवा मोर्चा आयच्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक हाजीर आसले आमचे गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर तशेंच आमचे लाडके MLA तशेंच एक डायनामीक आमदार इस्दोर फर्नांडीस हाचें हांव स्वागत करता आयच्या प्रोग्रामाक. तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन नितू देसाय तेजें हांव स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे पार्टी BJP पार्टीचे आमचे सेक्रेटरी सर्वानंद भगत तशेंच आमचे काणकोण ब्लॉक BJP मंडळाचे प्रेसिडेंट महेश नायक तशेंच आमचे गोवा स्टेट BJP वायस प्रेसिडेंट पंकज गांवकर तशेंच आमचे BJPचे सेक्रेटरी रोहित देसाय तशेंच डॉक्टर क्लेरा डिमेलो आनी हांगा सगळे जमले आमचे चेअरपर्सन सरपंच तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मोदी ब्लड डोनर तेंचे हांव सगळ्यांक स्वागत करता. आनी खरें तुमचे हांव जाणां की जे डोनर आसात जावन स्वताच्यान हांगा येयल्ले आसात तेंच्या हांव मना पासून स्वागत करता. कित्याक ब्लड डोनेशन हें सदांच युवाक दिवचें उरता. कित्याक जे लोकांक गरज पडटा एक एमर्जन्सी वेळार तेन्ना खरेंच युवाचें काम जाल्लें आसा एक वर्तन आसा अत्याव जाल्लें आसा की तेमी खरेंच ब्लड डोनेट करचें आयज दिसा. सो परत एकदां हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. हांव मागता आमच्या सगळ्या मानेस्तां लागीं की आयच्या ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे मंडळाचे अध्यक्ष महेश नायक हाणें आपले 1-2 शब्द सांगचे. काणकोण मतदारसंघात युवा मोर्चान आयोजीत केल्ल्या ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक आमचे हजर आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच आमचे डेप्युटी स्पीकर बाब इस्दोर फर्नांडीस
आमचे पार्टीचे स्टेट सेक्रेटरी सर्वजन भगत, या म्युन्सिपालिटीचे नगराध्यक्ष बाय ऋतू देसाई, भारतीय जनता पार्टी युवा स्टेट मोर्चा वाईस प्रेसिडेंट पंकज नायगांवकर, युवा मोर्चाचे अध्यक्ष संजू बागी, भारतीय जनता पार्टी काणकोण मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी सुरज नायगांवकर, या कॅम्पाचे डॉक्टर रिबेलो, मुखार सगळे आमचे काउन्सिलर, पंच मेंबर, जे डोनर ब्लड दिवपाक लागले आनी सगळे भावान आनी भयणींनो, सगळे सरपंच भावान आनी भयणींनो, नरेंद्र मोदी सरकार हे दुसरी फावट सादारण 6 वर्स कंप्लीट जातात, हितून धाडसी निर्णय घेवप हे आमचे नरेंद्र मोदीन घेतलेले आसात. ते तुमचे मुखार दवरता आसतनाच 370 कलम जम्मू आनी काश्मीर हे काडपाचें काम आमचे नरेंद्र मोदीन केल्लें आसा. तशेंच 3 तलाक हो मोठो इशू हो बायलांचो आशिल्लो, परत लग्न जावप, तलाक दिवप विशय आसलो, ह्या आमच्या नरेंद्र मोदीन ताका सॉल्व करून ताका एक बॅन दिल्लें आसा. तशेंच आमचे राम मंदीर कितल्या वर्सांचो आमचो इशू आशिल्लो, कितलीशीं भांडण झगड जाताली, पूण आमचे नरेंद्र मोदीन होय विशय सोडयलो आसा आनी पयलींच फावंडेशन जाल्लें आसा. आनी इतले थांबनासतना ज्यो आमचे गरीब लोक आसात तांकां गॅस, प्रत्येकाक गॅस दिवप, जेणे करून भायर रानात जंगलाक वयची न्ही, तांकां कसलो प्रॉब्लेम जावची न्ही, त्या खातीर प्रत्येक घरांनी गॅस हे दिल्ले आसात नरेंद्र मोदीन. आनी तितूंतल्यानच जी बायले मनीस घराडेन पयलीं लांकडां हाडून घराडेन उच करता आसता ते दोळ्यान ते धुंवर वचप आनी पोटान ते धुंवर वचप, कांय तांकां सीक पडप हो जावची न्ही हो तेजो विशय आशिल्लो. तशेंच कितलेशे टॉयलेट जे आमचे पंतप्रधान प्रत्येका घराडेन दिल्ले आसा, जेणे करून जी बायले मनीस जे रानाक टॉयलेट करत आसतना काही प्रकार घडटाले, रेप हे जाताले, मर्डर जाताले, असले विशय थांबचे म्हणूनच आमच्या नरेंद्र मोदीन हे विशय सगळं थांबले आसा. आयज काल तेजो बर्थडे जाल्लो आसा, जाल्लो आसतना तेणें ताका एकच विचार की लोकांची सेवा करची म्हणून आयज नरेंद्र मोदी म्हणटा की आपूण देशाचो पंतप्रधान न्ही, आपूण देशाचो सेवक आसा, आपूण लोकांची सेवा करतलो, आपूण देशाची सेवा करतलो असो ताचो उद्देश आसा. म्हणूनच आयज हो दीस कालच्यान आमी मनयतात की सेवा सप्ताह दिन. ह्या हितूंतल्यानच आमच्या काणकोणाक आमी प्रोग्राम ठरयल्ले, आमदाराक घेवन आमी सगळे कार्यक्रम प्रोग्राम ठरयल्ले. कालच हेल्थ डिपार्टमेंट काणकोण हेल्थाक आनीक जे होम क्वॉरंटायन जे घराडे एक्टीव पेशंट आसले ताका आमी फ्रूट डिस्ट्रिब्युशन केल्या, सादारण 100 लोकांक आमी फ्रूट्स डिस्ट्रिब्युशन केली. आनी आयज ब्लड डोनेशन हो काणकोणाक आमी युवा मोर्चान हांगसर घडयला आनी ताका आमकां तितलो सपोर्ट दिल्लो आसा. तितूंतल्यान जे युवा आयज हांगसर ब्लड दितले ताणें कांयच भिवपाची गरज ना, ब्लड हे रोखडेंच तयार जाता. पूण हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां, जंय मनीस हांगसर ब्लड दितले ते ब्लड कोणाक तरी उपयोग पडटले आनी खंयचो तरी मनीस जो ताका उपयोग पडटलो तो सदांच तुमची याद करतलो की तेणें ब्लड दिल्लें म्हणून आपूण आयज हांगसर दीत आसा. आनी तुमच्या फॅमिलीक तो बरें मागतलो हेंच तुमकां पुरो. ताका लागून ब्लडा खातीर तुका कोणाच भिवपाची गरज ना. तिसरो विशय आसा आतां क्लिननेस. जेन्ना आमचो गांधी तेन्ना सुरवात केली क्लिननेस, तेन्ना सगळो देश क्लीन करपाची, तेन्ना नंतर सादारण 30-35 वर्सां तें स्टॉप जालें. पूण देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जावन स्वच्छता अभियान हे देशभर हें केलें आनी आयज आमी तें परत स्वच्छता अभियान सुरवात करतले. तेजे नंतर आमचो एक फाल्यांचो प्रोग्राम आसा, तो आमचो तिका ट्री प्लांटेशन, इन्वायरमेंट सांबाळून घेवप. हेचे खातीर देशभर एक हें आसा आनी आमी 20 तारखेक प्रत्येक पंचायती वायज आनी म्युन्सिपालिटी वायज ट्री प्लांटेशन करतले. हे सगळे प्रोग्राम करता आसतना जो आदार आमकां काणकोणच्या आमदारान दिल्लो आसा, हांवें ताचो विशय मांडलो की पार्टीन हे प्रोग्राम दिल्ले आसतात. जेन्ना फूड डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाय, कितले करपाक जाय तुमी ठरयात. विवपाचें आसा आतां आपूण करता, तुमी विवपाचें कांयच करप ना. तेच्या आदाराचेर काल आमचो प्रोग्राम कंप्लीट केल्लो आसा. आयज ब्लड डोनेशन सुद्दां तशेंच फक्त तेका आमी सांगलें की ब्लड डोनेशनाचो प्रोग्राम आमचो पंकज बाब आनी संजीवान सांगलें की अशें आसा. ब्लड डोनेशनाक कितें लागता, तुमकां कितें जाय, आपल्याक तुमी अमकें सांगता कितें लागता तुमी करपाचें, दिवपाचें काम आपलें आसतलें. हें आमच्या आमदारान केल्लें आसा. प्लांटेशनाचो विशय आसा, जो प्लांट जी ट्री प्लांट दिवपाची आसा ती दितना सुद्दां आमदारान सांगलें की कितली दिवपाक जाय ती तुमी ठरयात आनी आपल्याक सांगात. दिवपाचें काम आपल्याक कितली उदाहरणान कोणें हो प्रोग्राम आसता तो हँडल केला. भारतीय जनता पार्टीचे एक आमदार म्हणून तो हें केल्लो आसा. हांव मागता तेचे सुद्दां आरोग्याक बरी साथ दिवन ताणें अशें सतत मुखार काम आपलें करीत रावची आनी हो प्रोग्राम आसता फुडें व्हरत रावचें. आनी सगळ्यांक परत एकदां सगळे कार्यकर्त्यांक हांगसर जे डोनर आसात ताका काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. ह्या कॅम्पाक
शिबिराक आयिल्ले आमचे व्हॉलिंटियर्सां खातीर एक बारीकसो अवेरनस आपली एक 2 मोलादीक उतरां सांगपा खातीर आमचे कम्युनिटी and also to the member of the Bharatiya Janata Yuva Morcha Kanpur. It's a very heroic deed from your side to have a blood donation camp, because of the late we have observed that people just unnecessarily having a fear come forward and donate blood either in the hospital or even our camps. A lot of our camps had got cancelled out of fear of the pandemic. It's human nature to fear. But we assure you, when we come for our donations or even in blood bank, we are taking all the precautionary measures. And even when you all come to donate, maintain social distance, wear a mask. Of course, corona till now is not found that it is being transmitted by blood. So, you all without any fear, come forward and donate blood. We have found that because of low blood donation, people are fearing to come to donate blood. Our stocks in blood bank has come down, very low stock. But all the other diseases, all the other emergencies have not stopped, they are continuing. So the need for blood is continuing. Ankar agar jai patta, the emergency continuous blood banking. So today, as you donate blood, go forward and convey the message to others to come forward fearlessly and donate blood, because we are taking all the precautionary measures. No way will you get corona from our side. And if you all, wherever you all may go, whether it is blood donation or any other place, take all your safety measures against this pandemic. But it is safe to come and donate blood. Now, as usual, blood donation, all things are the same. Men and women can donate blood between the age of 18 and 65. You all can donate blood comfortably. We check your hemoglobin here. You should tell us about any of your illnesses if you all have. But under certain conditions you cannot donate blood. कोणाक डॅमेजचे बी असं जाल्यार सांगूंक जाय आमकां. प्रेशर, डायबिटीज, ॲक्सिडंट, ऑपरेशन, एक कंडिशन आसता तेन्ना तुमकां दिवंक जायना रगत. पण आमकां फ्रीली तुमचे मेडिकल हिस्ट्री सांगूंक जाय. ते कॉन्फिडेन्शियल दवरतात. पण रगत दिवंक येता त्यांनी आयज व्हेरी हेवी ब्रेकफास्ट घेवन येवपाचें. Empty stomach. You should never donate blood on an empty stomach. Have a nice meal and come to donate blood. See that you have slept well more than 6 hours when you donate blood. आम्ही जे रगत आयज काढतात ते 350 ml. When you cross 45 kg body weight, 40 आणि 5 kg तुमचे वेट, बॉडी वेट असतं, तुमच्या अंगात 6 लिटर रगत असतं. तुम्ही फक्त 350 ml लिटर जे एक दिसांनी परत तुमचे आंगात येतात. आयज जेवंक मात जाय, खूब उदक पिवंक जाय आनी कितें चड एक्सरसायज करूंक जायना आयजच्या दीस. स्मोकिंग, अल्कोहोल शूड नॉट बी डन फॉर द नेक्स्ट 6 hours. रगत काडपाक फक्त 3 मिनटां लागतात. एक मातशी सुरी लागता, 3च मिनटां लागतात. 3 मिनटांनी ते 350 ml भायर करतात. तुमकां 10 मिनटां आमी बसयतात, रिफ्रेशमेंट दितात, मागीर तुमचे सगळे नॉर्मल एक्टिविटी करूंक जाता. आनी परत तुमकां रगत दिवंक जाय जाल्यार 3 म्हयन्यांनी दिवंक जाता. आनी बायल मनशांनी 4 म्हयन्यांनी परत रगत दिवंक जाता. जे गुरवार आसा आनी भुरग्याक दूद दिता ते बायलांक मात दिवंक जायना, 1 वर्सांनी मागीर दिवंक जाता. सो आय वेलकम यू ऑल, काम डोनेट ब्लड. बिकॉज तुमचे रगत एमर्जन्सीक वयता ह्या दिसांनी. खूब कॅन्सर पेशंट आसता, किडनी फेलियराचे आसता, थॅलेसिमिया म्हणून एक कंडिशन आसता, ते भुरग्यांक 15-15 दिसांनी रगत जाय पडटा. तांकां म्हणजे आयज पासून रगत काय मिशिनान जायना. वन ह्युमन बींग हॅज टू डोनेट ब्लड टू सेव लायव्स. आतां तुमचे रगत जे आमी ब्लड बँकींग करतले, ते 1 unit ऑफ ब्लड इज डिवायडेड इंटू 3 to 4 components. पॅक सेल्स करता आमी, प्लाझ्मा करता, प्लेटलेट कॉन्सन्ट्रेट. म्हणजे तुमचे एक डोनेशन 350 ml 3 पेशंटाक हेल्प करता. यू आर सेविंग 3 to 4 lives with your 1 donation. So I welcome you all, come forward, donate blood. Go spread the message that it is safe for blood donation. It's a painless procedure, just taking 3 minutes on the bed, 10 minutes to sit down, and then you can go and do all your normal activities. Now, in blood bank we have also started plasma donation. People who are recovering from corona कोणाक जाला आनी तेंचे कांयच सिमटम ना मागीर
पयले टेस्ट पॉझिटिव्ह येतात मागीर यू गेट ट्रीटेड आनी कांयच सिम्टम नासतना 28 डेजान येवन रगत दिवंक जाता ते प्लाझ्मा पेशंटाक आमी ते उपकारता पेशंटाक आनी एक आसा अफेरेसीस स्टार्ट केला तितून फक्त प्लाझ्मा आख्खे रगत काडिना फक्त प्लाझ्मा डोनेशन करूंक जाता आनी ते तुमचे आख्खे डिटेल घेवन टेस्ट बी करून मागीरूच काडटात ताका मातशें 45 मिनिट्स लागता म्हणटा ते हांव तुमकां टायम दिता अपॉयंटमेंट दिता यू कॅन कॉन्टॅक्ट ब्लड बँक इफ यू हॅव रिकवर्ड फ्रॉम कोरोना वील गिव यू द डिटेल्स सो दॅट यू कॅन कम एंड डोनेट युअर प्लाझ्मा ऑल्सो सो आय वेलकम यू ऑल कम फॉरवर्ड एंड डोनेट ब्लड and spread the message to others, bring some more for blood donation. Thank you so much. सो फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमच्या मदीं आसात आमचे प्रदेशाचे सेक्रेटरी श्री सर्वानंद भगत हाचे लागीं की ताणें एक दोन उतरां आपले सांगचे. कोण मतदारसंघातल्या युवा मोर्चार आयोजीत केल्ल्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक आमचे मदीं हजर आशिल्ले गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पिकर आनी काणकोणचे आमदार नगराध्यक्ष देसाय मंडळाचे सगळे पदाधिकारी मुखार हजर आसले सगळे पंच सरपंच नगराध्यक्ष माजी नगराध्यक्ष आतांचे नगरसेवक आनी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते पयली सुवातेर आमच्या युवा मोर्चाचे अभिनंदन करता तशेंच जे ब्लड डोनर आयिल्ले आसात तेंचें अभिनंदन करता की तुमी फुडें सरून हो कार्यक्रम आज घेतलो. तुमकां खबर आसा 14 तारीख ते 20 तारीख पर्यंत सबंद देशभर आनी गोंयभर आमी माननीय नरेंद्र मोदींच्या वाडदिवसाच्या निमतान सेवा सप्ताह हो कार्यक्रम घेतलो आसा आनी तेजो भाग म्हणून युवा मोर्चान आज ब्लड डोनेशनाचो कॅम्प घेतलो. आमचे मदीं डॉक्टर आसात डॉक्टर अत्यंत म्हत्वपूर्ण अशी माहिती आमकां दिल्ली आसा ब्लड डोनेशन कित्याक करपा जाय कोण करपाक शकता आनी कशें करपाक शकता. आमकां कांय जाणांक अवेरनेस आसना पूण ब्लड डोनेशन म्हणल्यार काही लोकां मदीं एक फियर सायकोलॉजी आसता की ना कितें ब्लड दिलें जाल्यार कितें प्रॉब्लेम जाता काय तशें कांयच ना. डॉक्टरान सांगले त्या प्रमाणे 3 म्हयन्यांनी ब्लड दिवपाक शकता जाल्ले ब्लड रोखडेंच परत रिगेन जाता. आयज अत्यंत गरज जी आसा सेवा सप्ताह हो कार्यक्रम करता आसतना युवा मोर्चान घेतलो अत्यंत कौतुकास्पद असो कार्यक्रम आसा. आमी जाणात वाडदिवस म्हणले की हांव मुद्दाम सांगता सेवा सप्ताह करपाचो कालच काणकोण मतदारसंघान एक प्रोग्राम घेतलो पेशंटाक मेळपाचो. आज मतदारसंघात त्या प्रमाणे तिगांवय तांणी क्लिननेस ड्रायव्ह कार्यकर्त्यांनी सुरू केल्ली आसा. म्हळ्यार खंयचो एक वाडदिवस आमी एक सादो मनीस सुद्दां जेन्ना आपलो वाडदिवस करता तेन्ना तो कितें करता एक व्हडलो प्रोग्राम करता पार्टी दवरता फंक्शन दवरता लोकांक आपयता बरें जेवण दिता. पण आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे विचार पळयात की ताणें सांगलें की आपलो वाडदिवस हो सेवा सप्ताह म्हळ्यार समाजा भितर वेगवेगळे घटक जे आसात गरीब जे आसात दिव्यांग जे आसात जे लोक आसात तांकां मदत करात तुमी सेवा करा. कारण आमचे कडेन लाखांनी कार्यकर्ते आसात लाखांनी कार्यकर्ते जेन्ना एक कार्यकर्ते जेन्ना सेवा करपाक वतात ती सेवा बारीकांतल्या बारीक लोकां पर्यंत पावता. हो ह्या फाटल्यान हेतू आसा सेवा सप्ताह आनी जेणे करून प्रत्येक मनशाक दिसता आज हांवें आज ब्लड डोनेशन करणारे जे आमचे कार्यकर्ते आसा पळय तांकां सुद्दां एक अभिमान दिसतलो की आमी आज ब्लड डोनेट केलें. कित्याक लागून केलें की ह्या देशाच्या पंतप्रधानान उलो मारलो की आपल्या वाडदिवसाच्या निमतान तुमी सेवा करा आनी ही सेवा खंयच्या रक्ताच्या माध्यमांतल्यान आमी करता. कारण आज ब्लडाची कितली गरज आसा आमकां कितले एक्सिडेंट जाता लोकांक कितले ब्लडाची नितांत गरज आसा. आमी गेले नंतर GMC पळयता कोण कोणाक फोन मारचे पडटा ब्लड डोनर सोडचे पडटा आनी ब्लड ज्या टायमाचेर जाय पळय तेन्ना मेळना. पूण हो अशें कौतुकास्पद कार्यक्रम करपाक ती स्फूर्ती आमी पंतप्रधानाच्या वाडदिवसाच्या निमतान घेतली आनी तुमी सगळ्यांनी हो कार्यक्रम अत्यंत बरेपणीन केल्लो आसा. आज सबंद गोंयभर 40 मतदारसंघात अशे कार्यक्रम वेवस्थीतपणे जातात हेचो आमकां सार्थ अभिमान दिसता. कारण आमचे कार्यकर्ते स्वयंस्फूर्तीन हांव आतां पळयतालो हांगा आमी 10 म्हणलेले 9 आसात कार्यकर्ते ब्लड डोनेशन दिवपाक रेडी आसले आनी आमचे आमदार तर तेज्या पयलींच्यान हांगा रेडी. म्हळ्यार ह्या कार्यक्रमाचें म्हत्व खंय तरी करपा जाय म्हणून केलो कार्यक्रम कोणाक दाखोवपा जाय म्हणून करता किंवा एक फोटो सेशन घेवपा जाय म्हणून करता अशातलो भाग ना की आपल्या मनांतल्यान की हो कार्यक्रम आमी करता. कारण ब्लड डोनेशन हे अत्यंत म्हत्वाचें काम आसा आनी हे सेवा ही ह्या माध्यमांतल्यान आमी समाजाक दिवपाक शकता हें आमी दाखोवन दिवपा खातीर तुमी हांगा आयिल्ले आसात. तुमचे सगळ्यांचें हांव स्वागत करता आनी तशेंच युवा मोर्चाचे आनी ब्लड डोनर जे आसात तेंचेंय अभिनंदन करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमच्या मदीं आसात काणकोणचे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार श्री इंदोर फर्नांडीस हांव ताका लागीं मागता की ताणें आमच्या उपस्थितांक मार्गदर्शन करचें. आयच्या ह्या फंक्शनाक आमच्या युथांनी करून हाडलेले ब्लड डोनेशन कॅम्पाक आमचे मदें हाजीर आसात डॉक्टर आमचे पार्टीचे सेक्रेटरी बाब शर्मा सगळे माने त्याच भाशेन हिंगा जमिल्ले सगळे बरे मागपी आमच्या मोदीचे तशें आमचे डॉक्टर आनी तुजे स्टाफ ऑल युअर टेक्निशियन एवरीबडी. हांव चड उलयनासतना एकूच कालचे जे पार्लमेंटान कितें घडलें तें सांगता.
काल पार्लमेंटान एग्रीकल्चर बील पास केलें विथ सम मॉडिफिकेशन आनी हें बील सगळे एग्रीकल्चर फार्मर्सांक फायद्याचें. पूण तितूंतले एक भाग NDAचो तांचो एक मंत्री रिजायन जालो, एक बायल रिजायन जाली की बाबा आपूण ओपोज करता. पूण हीच बायल जेन्ना हें बील हें नोटिफिकेशन कॅबिनेटीक हाडलें, ही बायल त्या कॅबिनेटीक हाडशिल्ली आनी तिणें अप्रुवल दिलां. आनी आतां बिलाक बिकॉज थोडे काँग्रेसवाले बॉम्ब मारतात ती तांकां सपोर्ट. सो हें आमी चिंतता आसतना आयज येदो व्हडलो दीस, काल येदो व्हडलो दीस की तेणें चिंतलें फकत फार्मर्सांचें आनी त्या दिसा हें बील पास केलें. सो म्हाजी शाबासकी आमच्या प्रायम मिनिस्टराक मिस्टर मोदीक, कित्याक ताणें चिंतलें नॉट व्हडले गिरेस्तांचें पूण गरीब समाजाचेर, ज्या लोकांचेर आमी डिपेंड आसा, एग्रीकल्चर आमी डिपेंड आसात तेंचेर. सो हें करपाक लागून मोदीन हें बील काल पास केलें. आनी हें पास करता आसतना म्हाकाय एक चोट खुशी भोगता. इतलीं वर्सां आमकां कृशी घर जाय, कृशी घर बांदता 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 म्हूण जायती बोवाड केली. काल टेंडर काडलो आनी आयज हांवें डिक्लेअर केला टेंडर. तुमकां सगळ्यांक पावलो आसतलो. पळया हो टेंडर आतां 7 तारखेर ओपन जाता, 10 तारखेर. पूण इतलीं वर्सां जाय आसलीं आमकां हो कृशी घर जाल्लें. सो हांव म्हाज्या एकूच काणकोणकार भावाक मागता, जसो तुमी कसलेय कामां हातबोट घालतात, सदांच आमी काणकोणकार फुडें, हांव सदांच म्हणटा कसलेय कामां कितेंय करपाक आमी फुडें. इवन दो आमी तर लास्ट पोंताचेर आसा तरी आसतना आमकां पणजे सावन लोक बाबा सॅल्यूट करता, तुमी बरें करता म्हणून. सो तितलेंच पुरो जाता. पूण हें जातलें जाल्यार तुमचो सगल्यांचो सहकार. आनी आयज जेन्ना आमच्या युथान हो उलो मारलो ह्या मोदीच्या बर्थडे दुसऱ्या दिसाक की बाबा कॅम्प करुया म्हणून. एक्चुली आमचो शेड्यूल आयज नाशिल्लो, आमचो शेड्यूल आयज आशिल्लो क्लिनलीनेस ड्रायव्ह करपाक. पूण हें ब्लड डोनेशन फर्स्ट प्रायोरिटी. जाय ते मिसगायडान डॉक्टरान एक्सप्लेन केलां की बाबा ब्लड दिल्यार कितें जाता पळय तें कोणाक माल जायना, वयल्यान त्या मनशाक ब्लड रोखडें जाता आनी स्ट्रॉंग जाता. म्हाजो गोवा GMCन हांव जेन्ना थिंगा पणजे चडसो आसतना म्हाजो GMCन रिकॉर्ड आसतलो हायेस्ट डोनर म्हणून. म्हाज्या बाप तेज्या कोणाक विचारा हांवें इतलें ब्लड दिलें. पूण आयज परिस्थिती आमकां डायबेटीक जाल्या पूण आमचें ब्लड घेयना. पूण तरी आसतना इफ यू आर टेकिंग डायबेटीक आय गिव नो हार्म. सो मोगाच्या भावान तुमी सगळे एकठांय जाले, आमी बरे भाशेन त्या डॉक्टरांक कॉपरेशन दिवया, जाता ती मदत तांकां करुया आनी कोतान हें ब्लड तांकां आमी लोकांचे जिवच साबार करुया. देव बरें करूं. युवा मोर्चाचे अभिनंदन करता आयच्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक आनी जे व्हॉलिंटियर्स हांगा जेंच्यांनी ऑलरेडी ब्लड डोनेशन दिवपाक सुरवात केल्ली आसा तांचेंय परत एक फावट अभिनंदन करता. आनी निमण्या वेळार हांव मागता आमच्या मदीं आतां आमच्या स्टेटीचे वायस प्रेसिडेंट पंकज गांवकराचे लागीं की ताणें आपले वोट ऑफ थँक्स दिवचो. आयच्या ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक आमच्या मदीं उपस्थित आमचे काणकोण म्हाराच्या आमदार आनी गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच काणकोणची प्रथम नागरिका जितू देसाय, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष, स्टेट सेक्रेटरी आनी स्पेशली आमचे GMCचे डॉक्टर आनी उपस्थित सगळे आमचे कावन्सिलर, सरपंच, एक्स सरपंच, पंच हे सगळ्यांक आयज हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला ते आमच्या देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हांच्या काल 70 वाडदिवस आमी सुरवात केल्ली आसा. सेवा सप्ताह म्हणून आमी ती सुरवात केल्ली आसा. तेची सुरवात आयचो दुसरो दिसा ब्लड डोनेशन कॅम्प जाता. अशेंच आमचे फुडले आनी 2 दीस कार्यक्रम जातले. आमच्या ह्या युवा मोर्चान घेतल्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक जो आमकां सगळो प्रतिसाद जो आमच्या काणकोणकार भावांनी आनी आमच्या पार्टीचे कार्यकर्ते तशेंच बरे मागप्यांनी सगळ्यांनी दिल्ले बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे आमी उपकारी आसात. तशेंच मुद्दाम आमच्या एक शॉर्ट नोटिसाक आमकां GMCंतल्यान आमकां हेल्थ करपी डॉक्टर गेला तेंच्यांनी एक शॉर्ट नोटिसाचेर कित्याक तेंचे ब्लड बँकाचो ह्या दिसाक खूब कॅम्प जायत आसा. काल कॅम्प आसलो. सो इतले बिजी शेड्युलान तेमी आमकां काणकोणा एक उतरान आमकां हेल्प केले बद्दल तुमचे आमी उपकारी आसात. तशेंच आमच्या काणकोण म्युनिसिपालिटीन विदीन शॉर्ट नोटीस आमी तांकांय कळयलें. तेंच्यांनी आमकां हो फूल हॉल सॅनिटायज करून लोकल प्रिकॉशन जे घेवपाक जाय ते आमकां दिल्ल्या बद्दल सगळे चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर तेंचे आमी उपकारी आसा. आनी ह्या प्रोग्रामाक आमकां मेन जो पाठिंबो जो मेळ्ळा आमचे काणकोणचे आमदार
त्यांच्यानी भरपूर सपोर्ट केलो की आमकां जेन्ना आमी डिसिजन घेतले करतले म्हणून तेन्ना बऱ्यापैकी सपोर्ट दिवन आमकां फुडें वचपाक जो बॅकींग पावर जो दिले त्या बद्दल तेंचेय आमी उपकारी आनी प्लस ते सगळे डोनर जे आज स्वता जावन आयिल्ले आसा ब्लड डोनेशन करपाक तुमचे आमी अशेच ऋणी आसतले आनी फुडें आमी आज थोडोसो एखादेक पावस बी जालो आनी खुबशे लोकांनी कॅन्सल केल्ले आसा येवपाक फोन केलो आमी पावचे ना म्हणून पूण ह्या फुडें समज जर गरज पडत जाल्यार आमी अशेंच आनी एक फावट कॅम्प करतले आनी हाज्या परत प्रतिसाद मेळटलो अशें आशा बाळगता.